कर्नल जिजस फुटला तुम्ही आता हांगासर येयले हांकां स्पेशली वारकसान येयला म्हणले तुम्ही सपोर्ट करपाक कित्याक कशें दिसलें तुका येवन सपोर्ट करचें आहा म्हणून? सगळे पयले सुवातेर सगळ्यांक जय हिंद गोंयकारांक आनीक हे बहादूर आनी वीर कारापूरचे गांवच्या लोकांक मेन म्हणटा ते मुख्य मुद्दो आमचे गोंय पड म्हणटा ते सगळे म्हणटा आमच्या गोंयचो एक निसर्ग म्हणटा तो स्वर्ग कसो म्हणून कित्याक जे दोंगर आसात न्हंयो आसात दोयरो आसात तितकी सुंदरता आनी तितली सारकी हरे भरे तुका पळय दृश्य दिसता नजारा म्हणटा तो आनी संवसाराक खंयच ना आनी सद्याक आमच्या गोंयाक आमी म्हणटा डेव्हलपमेंट हावजींग प्रोजेक्ट्स लोकांचे घर बांदपाचें काम चलया जे पळय चल्ल्या घर बांदपाक जरी तर म्हाज्या वांगडा पळय हांगासो कारापूरचो लोक आसा एक तरी घर त्या लोकांक मेळटलें न्ही हांगाचो उठून वतलो पण हे गांवच्या लोकांक एक तरी तुमी घर बांदून दिनासतना भायल्या लोकांक हाडून हांगा जमनीचो पळय किंमत आसा इतको तुमी वाडयला ही हाका बाबड्याक हांगा जमीन घेवपाक परवडना घर बांदपाक पावना सो तेसली परिस्थिती आमगेल्या गोंया जावपाक कोता येना आमगे प्रायम मिनिस्टर सदां म्हणटा श्री मोदीजीन म्हणलो कडेन आहा प्रत्येक मनशा कडेन एक घर आसपा जाय म्हण रावपाक ही पिशमोळ कोता येना पण दिल्ली बसताय गोंयांत 4 घर घेताय अरे हे गांवच्या लोकांक घर मेळपा जाय म्हाका दिसता जो पण आमगे प्रधानमंत्री म्हणटा हे तेच की प्रत्येक मनशाक घर मेळपा जाय आनी आपले गांवां घर मेळपा जाय आनी आमगे गोंयांत कितें आसता आमी सगळे गोंयकार संवसाराक खंय आमी काम करूं गोंयचे भायर आमी खंय काम करूं निमणी कडेन आमी गोंयकार म्हणटा ते आपल्या गांवां वचून आमी रावपाक सोदता आनी जरी तर असलो विकास जालो जेंगा घर बांदली गोंयकारांक जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी हो विकासाचो पळय आमचो प्लॅन आसा तो म्हाका दिसता चुकता ताका लागून हांव आयलां कित्याक सुरवातेक काय म्हणलेलें आमी साश्टीकार पळय म्हणटा ते सदांच गोंयकारां खातीर आनी गोंय सांबाळपा खातीर आमी सदांच उबी रावलेले आसा आनीक म्हाज्या कारापूरच्या भावांक आनी भयणांक आमचो सपोर्ट आमचें समर्थन जे पर्यंत तुमकां यश मेळना तुमकां सदांच आसतलें जय हिंद आनी जय गोंय. कर्नल बाब तुम्ही म्हणले पळय तुम्ही हिंगा वारकासान येयल्या वारका जी दर्या देग आहा बिचीज आहा आमचे आनी जेन्ना बिचीज म्हणटा पळय तेन्ना आमी ते जी कोस्टल बेल्ट आहा ते सायडल्यान वयता सो वो तुमी आतां पावल्या पळय ते कारापुरा म्हणल्यार हिंटरलँड आतां हिंटरलँडान आर्टिफिशियल बीच हाडप कितल्या पासून सारकें आहा दिसता मेन म्हळ्यार कितें आसा जेन्ना एक लँड यूज आनी लँड कवर म्हण आसता तेजो जेन्ना पळय तूं एक बदलाव हाडटा म्हणजे कसली एक आर्टिफिशियल वस्त हाडटा न्ही ताजे पर्यावरणाचेर आनी तशेंच क्लायमेटीचेर इफेक्ट जाता आतां गोंया आमी पळयलें आसतलें 5-6 दीस जाले रातची इसली गरमी जाता आमी केन्ना इसली गरमी पळोवना म्हजी पिराय आतां जाली 50 वर्सां 30 वर्सां हांव गोंयचे भायर आशिल्लो पूण गोंया येताले आमी केन्ना आयकुना गोंय इतली गरम जाली म्हण म्हणल्यार असली वस्तू विकास म्हणून गोंयांत हाडप जेजो फायदो आमच्या गोंयांक गांवांक रावतल्या लोकांक जायना वो गोंयकारांक जायना तें म्हाका दिसता चुकीचें सारकें आनीक हांवें सुरवातेकच म्हणलां आमचे गोंयचे पळय निसर्ग पळय म्हणटा तो एक स्वर्ग म्हण असली जर तर विकास हाडले जायत म्हाका दिसता हो स्वर्ग आमचो काबार जातलो गोंयचो आनी हो स्वर्ग उरचो ना गोंयचो आनी मेन इम्पॅक्ट तुमी पळया आमी गोवा टुरिजम म्हणटा गोवा टुरिजम कित्याक आसा कित्याक हो आमचो गोंयचो निसर्ग आसा हे आमचें पर्यावरण बरें आसा ताका लागून गोवा टुरिजम त्या पर्यंत चलतलो जे पर्यंत ही आमची गोंयची शेतां हे दोंगर ही रानां आसतलीं त्या पर्यंत हो गोवा टुरिजम चलतलो आनी जे दिसा पळय सगळे काबार जातले दोंगर काबार जातले न्हंये पुरून घरां बांदतलीं तेन्ना हो आमचो गोवा टुरिजम म्हणटा तो सोंपतलो आनी कांयच उरचें ना आमी गोंया म्हाका दिसना आनी कितें आर्थीक वेवस्था आमी चिंतलेली आसा आनी आसतली म्हण हाजे भायर. कर्नल तुमी पळयता हांगासर कारापूर जो डॉक्टर स्वप्नील सालेलकर आहा तोय म्हाका दिसता आर्म्ड फोर्सीसा रिलेटेड आहा कित्याक तो आर्मीन कितें तरी दोतोर आसलेलो सो जेन्ना तुमचे बाराबोरचे लोक जे गांवान वचोन हे एज्युकेशनान लीड करता
कितल्यान तुका गर्व फील करता? पहिले म्हणल्यार दोतोर स्वप्नील म्हणटा तो म्हाजो एक कलीग आनी ताणेंच म्हाका आपयल्लो हांगा. पूण आज कितें तरी कारणान म्हाका दिसता दोतोर स्वप्नील पणजे गेल्लो आसा. हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. जायते दीस जाले हांव येवपाक सोदतालो म्हजें समर्थन ह्या कारापूरच्या गांवच्या लोकांक दिवपाक. मेन म्हणल्यार आमकां काफी जायते दूख जाता कित्याक आमी भारत सोडून वचूना, आमी गोंयच्या भायर गेले. देशा खातीर हांवें 30 वर्सां दिलीं, दोतोर स्वप्निलांनी खूब वर्सां दिलीं आसतलीं. आनी जेन्ना पळय आमी परते आमच्या गांवांत येता, खंयचे जावं ते साश्टीकार जावं, पेरणेकार जावं, बिचोलकार जावं, आमच्या गांवांत जेन्ना पळय आमी परते येता तेन्ना आमकां तोच भांगाराचो गांव आमकां परतो जाय. ताका लागून आमी फुडें सरल्या मुखार. आमचे पळय बराबर आमचे भावां आसा, भयणो आसा, आमकां कोणा नाका. ती गरीब गरीब म्हणजे कितें, आमच्या गोंयांत कोणी उपाशी मरना. पूण अशें जावपा जायना. आमची फुडली पळय पिळगा आसा, फुडली पिढी पळय आसा आमची, तांकां हेच गांवा भितर घर बांदपाक परवडना ही परिस्थिती आयलेली आसा. त्यो कॉलनी म्हूण येता त्यो आनी विला म्हूण येता ते आनी कोण बंगलो म्हूण येता ते कोणाक लागून? जरी तर हे गांवच्या लोकांक तांची गांवची जमीन आनी तांच्या गांवांत घर मेळना, तर म्हाका दिसता आमच्या प्रधानमंत्रीचें जें पळय एक स्वप्न आसा की प्रत्येक नागरिकाक हे घर मेळचें म्हणून, ताजेर म्हाका दिसता खंय तरी एक चूक जाता. तर आमी पळयता आतां तुवें म्हणलें पळय गोंय एक सर्ग कहें, आनी ह्या सर्गाचो जो वांटो आहा पळय तो एक भायले लोक खास करून दिल्लीचे थंयसर जाल्यार प्रदुशण खूब आहा. तर हांगासर येता आनी सेकेंड हॉलिडे होम हांगा करता आनी मागीर इंगची नाशाडी करता. कितले पासून सारकें? तर हें कितें आसा जाण तूं, सद्या आतां आमी म्हणटा ग्रास रुट्स लेवल गव्हर्नन्स म्हणून. सो म्हाका दिसता जो पळय हांगाचो खंयचेय आमच्या गोंयांत पळय पंचायत आसा ताका आमी सगळे निवडून हाडटा. त्या लोकांनी म्हाका दिसता पयलीं वेलफेअर म्हणटा तें वो आपल्या गांवचें कल्याण पयलीं तेमी करपाक जाय. जरी तर गोराबो म्हणटा तो आनी एक पंचायत म्हणटा तो एक धाकटोसो गोराबोच, जंयच्यान प्रशासनाची सुरवात जाता. ते जरी तर घोडरावले आपल्या गांवांक, आपल्या गांवच्या लोकांनी जेमी निवडून हाडल्या, तेंचो जरी तर तेमी खरो कल्याण पळयलो, खरो विकास पळयलो, जाल्यार म्हाका दिसता हे भायल्या लोकांक हांव म्हणिना पूण येवन हांगासर घर बांदचें न्हू म्हणून. कित्याक आमी सगळे भारताचेच नागरीक म्हणून वयता. 30 वर्सां हांवूय गोंयच्या भायर आशिल्लो, म्हाका कोणें भायलो म्हणूंक ना. पूण जाता कितें, एक होल्डिंग कॅपॅसिटी म्हूण आसता. एक गांवांक उदक कितली आसा, इलेक्ट्रिसिटी कितली आसा, गार्बेज डिस्पोजल म्हणटा तें कितलें आसा, हें आमी पळोवपाक जाय. जरी तर उदकाचो आमकां पयलीं दिसाचे 24 वरां उदक मेळटालें, आतां फक्त दिसाचे 2च वरां उदक मेळटा. हे फुडाराक खंयसर येतलें, हाजेर हो विचार जावपाक जाय. बांदले म्हूण आमी कोणा येना, पूण एक होल्डिंग कॅपॅसिटी पळय आसा ताजे वयल्यान म्हाका दिसता एक स्टडी जावपाक जाय. होल्डिंग कॅपॅसिटी आख्ख्या गोंयची आनी एक प्रत्येक गांवची म्हाका दिसता जावपाक जाय. आनी असले पळय हावजींग प्रोजेक्ट पळय आसा जिंगा गांवच्या लोकांचो कसलोच लाभ ना, गांवच्या लोकांक कसलोच फायदो जायना, तो म्हाका दिसता लुकसाण करून उडयतलो आमच्या गोंयचो. हे प्रोजेक्ट पळय आहा आतां हांगासर लोकवस्ती आहा पळय, लोकवस्ती आहा ती म्हाका दिसता 8 ते 9 हजार कितें आहा. आनी हे जेन्ना प्रोजेक्ट येतलो, हो प्रोजेक्ट अभिनंदन लोधाचो, उणे कोणे 10 ते 15 हजार लोक येतलो हिंगा. तर गांव पण काबार करप असल्या प्रोजेक्टांनी. तर तुका दिसना हे असले प्रोजेक्ट आमकां गोंयांत जाल्यार नाका म्हणून? हेजेर सरकारान खंय ना खंय तरी चिंतन करचें पडटलें म्हणून. पळय हें सारकें आसा, सरकारान हाजेर चिंतपा जाय. मेन म्हणल्यार कितलें 15,000 लोकांक बांदपाक तुवें हांगा बोंगले बांदले जायत न्ही. पण 15,000 लोक रावपाक समज जाल्यार 1,000 हांगा बोंगले आयले, 1,000 जाल्यार बोंगले आयले. प्रत्येक घरांत भितर एक तुका तांकां मेड म्हणून जाय. इतको लोक आसा गोंयांक, तितको लोक ह्या गांवांत ना. म्हणटकीर कितें जातलें, कोणाक तरी एक माली म्हणून जाय, कोणाक एक ड्रायव्हर म्हणून जाय. हांगा एक स्लम एरिया म्हणटा ती वाडटली. स्लम एरिया वाडटरी कितें जाता, गार्बेज वाडटा, पोल्युशन वाडटा. न्हंयेंत भितर स्वच्छ भारत म्हणलें म्हणून जायना. हो पळय स्लम एरिया येतलो, तांकां हायजीन सॅनिटेशन आसना, टॉयलेट आसना, न्हावपाची वेवस्था आसना.
आनी गांव आनी तितलो प्रदूशीत जातलो. आनी जेन्ना गांव असो प्रदूशीत जातलो तेन्ना तेच हांव म्हणटा गोंयचो ट्युरिजम म्हणटा तो खंयच्या दिशान गेला हें सरकारान चिंतपाक जाय. सो हें चुकीचें जावन आसा. सरकारानय पंचायताचेर लेवलाचेर ही सुरवात जावपाक जाय आनी वयर जिल्ला आनीक MLA आनी MP सगळ्यांनी एकठांय जावन हें गोंय आमचें सांबाळपाक जाय. हें इतलें बेजीक आहा, हें सगळ्यांक खबर आहा कितें जातलें, कितें वायट जातलें पळय तें. पूण हें आमच्या मंत्र्यांक कित्याक दिसती पडना? कितें मंत्री कित्याक कुड्डेपणां करता? हें कित्याक लागून दिसता? तर हेजें मेन कारण म्हणल्यार तें हांव एक सिपाही या सोल्जर म्हणल्यार जाता. म्हणटकीर हांव कडेन पॉलिटिक्सांक इतलो बरो ना, पूण म्हाका दिसता कितें जाता जाण तूं एक मंत्री आनी MLA पळय म्हणटाय तो फकत 5 वर्स निवडून येता. आनी हांव मागोता सगळ्या लोकां कडेन एक बरे मनशाक तुमी निवडून हाडचो. हे असले पळय फोटिंगपण कोताय तें केन्ना निवडून हाडचें ना. सो हे पळय 5 वर्सां पण निवडून येताय ते कितें कोताय जात तितू हे करप्शन इन्वॉल्व जाताय मागीर. आनी थोडे थोडे ते हांव चोयता जायते पाट जिखत आसता परते परते. सो लोकांनूय जाय आनी एक बरो मनीस पळय आसा ताका वोट दिवन निवडून हाडपाक जाय. हो प्रयत्न लोकांचो जावपाक जाय. आमी चडशे वोटींग करता तेन्ना जाती वयल्यान धर्मा वयल्यान नाल्यार आनीक आमच्या गोंयांत चलता तो आमगेलो मरे तो आमगेलो मरे. अरे आमगेलो म्हणचे कितें रे? तो मनीस जर तर गांवची कामां करिना जाल्यार तो आमगेलो जावपाक शकना. तसल्या मनशाक हांव मागता सगळ्यां कडेन वोट दिवचो न्ही जाल्यारूच आमी गोंयाक हो बदलाव हाडूंक शकता. आनी जें पळय आमचें गोंयचें पळय लुकसाण जालां ताजें आमी कडेन कांय करूंक शकना. पूण एटलिस्ट ह्या फुडाराक नुकसाण जावपाचें आमी थांबोवपाक शकता. थँक्यू. थँक्यू. आमकां जाय Justice! We want justice! We want justice! Loda! Go back! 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 सोडचिना रे सोडचिना! जिंकल्या बगैर सोडचिना! सोडचिना रे सोडचिना! जिंकल्या बगैर सोडचिना! सोडचिना रे सोडचिना! जिंकल्या बगैर सोडचिना! आमच्या डोंगर! आमचा जाय! आमची रानां! आमचा जाय! आमच्या बायो! आमचा जाय! आमच्या झऱ्यो! आमचा जाय! आमची देवळां! आमचा जाय! आमची झाडां! आमचा जाय! आमची पेडां! आमचा जाय! आमकां जाय आमचो गांव! आमचा जाय! आमचा जाय! बरें सगळ्यांक तुमकां तुमचो आशिर्वाद आमकां दिया. आमी इतके पयसून मडगांवच्यान चलून आयले मुद्दम खास तुमकां मेळपाक आनीक तुमचो एक समर्थन म्हणटा तें दिवपाक आनी तुमकां दिसपाक की तुमी एकटे ना म्हणून हें समजू नाका तुमी एकसुरी आसा म्हणून. हांव हांगासर म्हज्या पुताकूय घेवन आयला एक टॉर्नाडो जाता दाखोवपाक कितें चल्लां तें आमच्या गोंयांत. तुमच्या वांगडा आमी सदां आसतले आनी आमचो फूल सपोर्ट तुमकां आसा. जय हिंद आणि जय गोंय. आमचा जाय! आमचा जाय! आमचा जाय! आमचा जाय! जिंकल्या बगैर सोडचिना! जिंकल्या बगैर सोडचिना! दिल्लीकरण घेवचिना! दिल्लीकरण घेवचिना! आमचा जाय! आमचा जाय! आमचा जाय! आमचा जाय! जिंकल्या बगैर सोडचिना! जिंकल्या बगैर सोडचिना!